आज हांव तुमचे मुखार घेवन येयलो आहा ही आमगेली गोंयची ओणबी आमगे सालसेती जाल्ली ती तर ही ओणबी म्हाका कोणे धाडलो आहाय आनी आज हांव हे ओणब्याचें तुका हांव कित कोन्न आम घरां कित कोन्न कोताय ती रेसिपी हांव तुमकां दाखयतली। ती बरी ओणबी हेका शितोण बी मुटाय जायचा ओ थोडी मुटाय रोवणी ओणबी मू सो ही मशरूम आज हांव प्रिपेर करून तुमकां दाखयतलें। आख्खी तें मात आहा आतां हांव तेंकां बरें धुयन बी साफ करून तुमकां दाखयता। हिचे हांवें ओणबी आहाय ती हेचे एश कोन्न बरें पीस करून कातोले उबे हेचे एश कोन्न उबे कातोले तेंकां आनी बरी धुयन ती हांवें क्लीन केलें। आतां आज हांव तुमकां करून दाखयतलें मशरुमाचे ओणब्यांचे सोलांतुलें। तर हांवें 4 हेचो पियाव घेयलो आहाय, 4 काश्मीरी हांवें सांग घेयलो आहाय आनी हिंगा हांवें एक 7-8 लसूण बोय घेयलो आहाय पोच आनी 1 टीस्पून हांवें जीर घेयलो आहा। आतां हांव पियाव आहा तो सारको बारीक आनी सारको बारीक कातुतलें सारको फायन। हांवें म्हगेली लसूण आनी जीर धाडायलां तर हांव आतां तितूंकू ह्यो 4 हांव सांग घातान धाडायता 4 जावपा न्हय दोनी घान हांव तितून धाडायतलें। हेंचें हांवें धाडायलें तें लसूण जिरें आनी ह्यो सांग धाडायले तेचो एश कोन्न आनी हांवें आमटाणी उदक घेयलो आहा। आतां आनी तेल घातलें आनी आतां आमगेलो पियाव आहा तो भाजून घातलें आमी। म्हगेलो पियाव फ्राय जाता आनी आतां हांव तितून हें धाडायलो तें हारमाल तें लसूण जिरें आनी ह्यो काश्मीरी सांग उडय तितून। येदोसो हांव हळदी पावडर उडयता। हांवें सोल घेयलो आहा हांव ती सोल उडयता भिंडा सोलां आनी आतां आमगेले हिचो ही कातोलो आहाय ती मशरूम्स घेता ओणबी घेता। तितून हांव मीठ घाता आनी बरें सगळें मिक्स करपाचें। हांवें आमटाणी उदक घेयलो आहा सो हांव येदेशें तें आमटाणी उदकूय घातो तितून। हेचें आमटाणी उदक घाता चड उदक घायनाका कित्याक मशरूम्साचें उदक सुडोता। आतां हांव लीड बंद कोता हेचें आनी हांव तें मिडियम फ्लेमीचेर हेचें आमगेलें शिजोता। आतां हांव लीड ओपन करून दाखयता तुमकां। हेचें आमगे मशरूम शिजताय आनी हांवें तेका येदेशें आमटाणी उदक घायलोलें सो आतां तेका हेच उदकाचेर तुमी मिडियम उज्याचेर फ्लेमीचेर शिजोवन दिवपा जाय आनी बरें मातशें उदक सुकपुसा तुमी हें करूंक जाय। पियावूय मातशें चडू घालूंक जाय वचय पियाव आनी मशरूम दिसती पोटाय तेन्ना तें टेस्टा बरें जाता। हेचें आमगेलें ओणब्यांचें सोलांतुलें रेडी जालां आनी तेका एश कोन्न बरो कलर सुडोला भिंडा सोलांचो एश कोन्न सांगांचो आनी आतां आमगेलें हें रेडी जालां। तेजें उदकूय एश कोन्न मातशें सुकोलां सारकें सुकोलां हांवें चड एश कोन्न उदक दवरना बिस्तू आहा तें हांवें टेस्ट करून चोयलां बरें जालां। तर आतां हांव फ्लेम ऑफ कोता। आमगेलें हेचो मशरूम्सांचें सोलांतुलें हांवें रेडी केलो आहा आनी कोण म्हाका फाटल्या दिसा कमेंटां सांगलोलें आदले तेंपार रांदताय ते भाशेन दाखय म्हूण तर म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी म्हाका कोण ही मशरूम्सां ओणबी धाडली आनी आज हांवें पयलीं भाशेन लोक कितको कोतालो सोलांतुलें तेच भाशेन हांवें केलो आहा आनी मशरूम्स म्हळ्यार ती फ्रायूय कोताय
आनी दुसरें म्हळ्यार सांगपाकू मुगे ब्रोकन बिटाची हांवें जुना म्हयन्या रेसिपी घायलोली तर कोणाक ही सेकंड प्राइज लागोली तर ताका मुगे काळजांचो तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन्स। आनी दुसरें म्हळ्यार जायते जाणांक ही ब्रोकन बिटाची रेसिपी ट्राय केल्या म्हाका कमेंटाकूय सांगिलां वॉट्सॅपाचेर म्हाका सांगिलां आनी करेलाची ही मुगे रेसिपी ट्राय केल्या आनी जायत जाणांक ही ती बोल लागोल्या। सो जितल्यो हांव डिशीज कोता तुमी सगल्यांनी त्यो ट्राय करच्यो तुमगे घरांत आनी कॅश लागोल तें तुमी म्हाका सांगचें। हांव मुगे व्हिडिओ पळयतल्या हांव सगल्यांक तुमकां काळजांचो थँक्यू म्हणटा आनी प्लीज मुगेलो व्हिडिओ आहा तो लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करे। गॉड ब्लेस यू ऑल।